दिवचल पालिका वाठारांत बसयिल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेऱ्याविशीं समस्या वाडत चल्ल्या। कोयर उडोवप आनी गुन्यांवांचेर नदर दवरपा खातीर बसयिल्ले हे कॅमेरे सद्याक काम करनात। 24 नोव्हेंबराक नवो सोमार जावपाचो आशिल्ल्यान वाठारांत खंतीचें वातावरण निर्माण जालां। पळयात महेश गोवेकराचो रिपोर्ट। साधारण वर्सभरा फाटीं दिवचल म्युनिसिपल एरियान साधारण 37 सीसीटीव्ही कॅमेरा बसयल्ले। आतां कळ्ळा की भितरले थोडे चलत ना, जे मेन सिटीन आसा ते बी चलना। तशेंच जी स्क्रीन आसा एक ती पुलीस स्टेशनार आसा, तशेंच एक म्युनिसिपालिटीन आसा। ही जी स्क्रीन म्हणजे कॅमेरा घातलेले कित्याक तर थोडे कोयर उडयतात त्या वाठारांनी, तशेंच कितें क्रायम बी ताजेर लक्ष दवरपा खातीर। पूण सद्या कॅमेरा बंद आसल्या कारणान तेंचे जे कॅमेरा घातलेले ते साध्य जायना तेंचे, म्हणजे कित्याक घातल्यात ते तांकां कळना थंयसर, म्हणजे पुलिसांकूय कळना, म्युनिसिपालिटीनूय कळना कोण कोयर उडयता, तशेंच क्रायम कितें जाला। त्या खातीर आतां अशें कळ्ळां की मुस्लीम वाडो जो आसा थंयसर थोडे खांबे काडलेले, त्या खातीर हो प्रॉब्लम जाला अशें कळ्ळां। अशें चेअरपर्सन जे आसा दिवचलचे तांच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा। म्हणून हे जे कॅमेरा बसयल्या ते सारके चलपाक जाय। एका प्रायवेट पार्टीक ते मेंटेनन्साक दिल्लेले, तर तेंच्यांनी मेंटेन ते करपाक जाय आशिल्लें, पूण तशें जायना। कित्याक खुबशे वेळार अशे कॅमेरा थोडे 2-3 बंद पडटा अशें कळालें। आतां 24 तारखेक नवो सोमार आसा आनी भरपूर लोक दिवचले येतात आनी गर्दी आसल्या कारणान थंय क्रायमूय जावपाक शकता। त्या खातीर हे सीसीटीव्ही कॅमेरा जे आसा ते नव्या सोमारा पयलीं सारके करपाक जाय, कित्याक तर लोक येतात तांचेरूय लक्ष हे कॅमेरान दवरपाक जाय। पूण अशें जायनासतना हे थोडे कॅमेरा चालू आसा, थोडे बंद पडले अशें जावपाक जायना। त्या म्युनिसिपालिटीनूय ताजेर लक्ष दवरपाक जाय, तशेंच जे प्रायवेट पार्टी आसा तांच्यांनी लक्ष दवरपाक जाय आनी जे नवो सोमाराच्या पयलीं हे सीसीटीव्ही कॅमेरा सारके करपाक जाय। वाडट्या गुन्यांवांचेर नदर दवरपाक लागून पुराय गोंयांत सीसीटीव्ही बसयल्यात। पूण ह्या कॅमेऱ्यांच्या भंयान गुन्यांवांचो उणाव जाला वय, काय फक्त सरकाराक दाखोवपा पुरतीत? दिवचले गेल्या वर्सा 37 कॅमेरे बसयल्यात, पूण तातूंतले कांय कॅमेरे चलनात। आयकात दिवचलच्या नगराध्यक्षान कितें जाप दिल्या ती। खरेंच आमचे कॅमेरे चलना, म्हणजे कितें जालें, जो मुस्लीम वाड्याचेर जे रोडाचें काम चलता आनी ज्या पोलांक ज्यो वायरी आसल्यो त्यो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कापून उडयल्यो, म्हणून हे चलना। म्हणून आतां आमी ती सायडीच्यान खंयचे आहा ते रिपेर चालू केला आनी तांकां परत विनंती केल्या की नव्या सोमाराच्या पयलीं आमचे अर्दे परस मातशे थोडे तरी चड रिपेर करपाक लायल्या। ही सायड बरें आसा, पूण ती बाकीची सगळी सायड रिपेर करा म्हणून आनी आमकां आवश्यकता आहा, सामकी गरज आहा। न्ही कितें म्हणजे कितें तेजेर तुमी कॅच करताले, म्हणजे कितें आसा? म्हणजे आमकां ते कितें जाता, सगळ्यांक कचऱ्याच्या बाबतीन बरें पडटा आनी खंयूय गुन्हो घडलो जाल्यार पुलिसांक बरें पडटा। पूण परत परत पुलीस आतां बंद जालें काय सगळ्यांक झालं जाता। न्ही हे मेंटेन कोण करता, प्रायवेट काय तुमी करता? ना सद्या प्रायवेटूच हे करता, तांकां काम दिल्लें आसा। पूण तेंचें कितें जालां, मदीं कट जाल्या म्हणून सगळें घुसपटलें, पूण तांकां आमी आतां परत हें केलां। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।